हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. आज तुझी लग्न आणि आम्ही आता फसवितली देवळान आणि आता हे पण आम्ही करतली तुळशीची हळद जे आम्ही ॲक्च्युली मागीर करपाची आशिल्ली पिटी आणि बट ती आम्ही आतांच करता बिकॉज टायम जातलो न्हू ते खातीर आमकां न्हवरो करपा जाय तो आमी करूना. आतां आमी करतली न्हवरो. इतके सगळे मम्मीन ऊस चिंच इतली चिंच आनी आवाळो सांजचे न्हवरो बारीक करपाचो. सो आमचो बारीक करपाचो नाल्यार राव कॅमेरा सेट करता तयारी अंगाबी. सो न्हवरो मागीर लायतली ही फाती पिंजर आनी हळदी. आतां गो ही का मागीर गो ही माळप. आतां माळप कपडो सोयडी बुडयला आनी तो गुंडाळून बांदला. फाती माळप आतां तुळशी माळ आतां देडी घालूच ना आमी. देडी मागीर दंपल आतां देडी तिनसांजून घालता. सो हळदी तिची आमी हळदी करता म्हणटकीर हळदी आनी हे आनी तुळशीक हळद लावप ना लावप. खास फाटी लायता आनी आतां वाल उडयला आनी मिक्सी घालून लायला. चल मरे भोल यो. खातेशी हांगा पांच फावटी सामकी लग्ना भशेन हळदी. 2 फावट जाले आनी 3 मातशी लाय बोटा आनी 2 उरला आनी 1 2 आनी 1. आतां हांगा हें लाव जाय. सो हल्दी डन. आतां आमी वयतली देवळान हेच कपडे घालून देवळा दाखयतली. मागीर कितें आमी फोव करतली मागीर खतखतें बी करतली. सो खूब कितें कितें आमकां काम आसा. सो स्टे ट्यून. हेल्मेट आमी ते आमच्या भैयाले तें घातलां. सो ते दिसत ना. सो आमी पावत ना अर्द्याक हांगासर आसा आनी आमकां न्हू वाटूच कळना अशी. बट अशेंच आसता. बाजार भरला उसाचो. फायनली आमी देवळान पावली बट बोट ना दिसता आनी आमकां बोट जाय. आमी फोंडा वचून असली 2 बॉक्सां हाडली. हे जे ह्यो फ्लेवर न्हू बरो लागता तुळशी लग्ना खातीर. थोडी आमकां लिची मेळना सो मागीर अर्दे मँगो हाडले आनी असले हाडले. आतां आमी तुळशीची तयारी करता. सो तुमकांय बी दाखयता. गोबे आनी हेजी कितें तें आंब्याचे ताळे प्लस जिनो वचून सकयल हाडले आत्तां वचून. आनी आमकां खूब तयारी करपाक जाय. ही सगळी इस्कळ करपाक जाय. खूब कितें कितें काम आसा. सो हांव तुमकां कॅमेरा लायता आनी तुमी पळोवया आमी कशी करता ती. सो ते पळय बुराक काडटा आनी पळय न्हवरो इतलो करून दवरला आमी. न्हवऱ्याक कट करून मगो वयल्यान कट करता थंय. पळय ती गे Yes.
माझी पुढे आहे तेवढे पुढल्या बाबू चार्जर काढतो गो कोण बोलतो बाहेर चार्जर आई येली बाबा आई येली बय आई येली आता आल्याला या 2 मिनिटं झाला वरताला वर बांधूया आम्ही सो आता आम्ही सुद्धा बांधता सारखी हा सारखी अशी डायरेक्ट बांधता जाणे की बांधूया एक दोरी बांधूया फर्स्ट दिसतो हे असे कपडे लावतो पण बांधता म्हणजे बरं इझी पडतं तिने ते ओके 5-5 लायता खंय हे पळय अशी लाव बसता कपडे बी सगळे इग्नोर करा तरी हांव चिंततालें लायटी काडपाच्यो मागीर इफ जाय जाल्यार न्हू आयज तुळशीत हायलायट जातली न्ही गो लायटी घालपाच्यो घातल्यार घातली पसार आमकां काडपाक जाय टाइम ना टायमाची एक तुळस तेगेली पळय घालून जाली आनी आतां जर दुसरी तुळस देखी आहा ज्या ती करशी आमी बरे भशेन घालता बट दीस आमी फास्ट घालता कळ्ळें सो अजून आतां आमकां रोजां लावपाची उरल्या आनी लायटी बी घातल्या कितकें बरें दिसतलें पळय ते आसूं ते काडना ते घराकूच आसूं कांयच आमगेलें सगळें निवळ करून जालें आंगणान बी आमी तें सगळें निवळ केलें मागीर फक्त कितकें जालां डेकोरेशन जालां सुतां लायलीं आंब्याचे ताळे लायले जे तुमकां आमी दाखयले आनी हांगासर मम्मी करता पुरी आनी एपय मणगणें बरें अशें दाट अशें जालें फावटी टेस्टी लागतलें दिसता पळोवया कशें कितें आनी एपय खतखतें मस्त अशें केलां कांय तुमकां दाखोवना रेसिपी शूट करून बिकॉज आमी भायर बिजी उरली मागीर आतां आमी जेवतली कांयच शूट करपाना आमी बिकॉज आमचे कडेन मात सुद्दां एनर्जी ना मागीर आमी आयज कापड न्हेसतली गोंयची आमी कापड न्हेसतली न्हू सो आमी कापड बी न्हेसतले आनी तुमकां दाखयतलें मागीर आमी फॉल करतली तें हांव शॉर्ट करतलें आनी तुळशी लग्न तुमी पळयात सो स्टे ट्यून खूब काम हा जाम जालें सामकें झाडू बी मारता म्हळ्यार